this is Laukik and welcome to Ingwa News. In a major crackdown on alleged land scam, the Mapsa police have arrested Shakil Sheikh and Ramesh Rao, a staff member of Mapsa municipality, for defrauding 140 people by illegally selling plots on communicated land in Kuchulim. The accused reportedly orchestrated the fraudulent transactions, leading to the construction of unauthorized houses on the disputed land. Authorities have already issued demolition orders for illegal structures, with investigations ongoing to reveal full scale of such illicit activities. रमेश अरेस्ट जालो कितें सांगूंक जाय तुका कित्या खातीर अरेस्ट केला कितें सांगूंक सोदता हेजेर इतले दीस जाले तुजें नांव येतालें हितून हय शकील कितें सांगूंक जाय तुका कित्याक तुजें नांव येयलां इतले दीस जाले हितून हय रमेश कोणाचो हात आसलो भितर हय कोण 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 भितर शामील आसले रमेश कोण कोण शामील आसले भितर कुचेले इलिगल जी 140 घरां आसली त्या संदर्भात जो पयशांचो हेराफेरी आनी गोलमाल सगळो जाल्लो आसा त्या संदर्भात आतां मेरेन म्हापसा पुलिसांनी दोगा जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. पयलें जें नांव येयलां पळय तो म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो कर्मचारी हो सुपरवायझर म्हणून आसा रमेश म्हणून राव. तर त्याच प्रमाणे दुसरो शकील शेख म्हणून अशी दोन नांवां सध्या समोर येयली आसा आनी कितल्या जाणांची नांवां ह्या हितून समोर येता पळय ते आमी जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करया. तुम्ही कुचेली मॅटराक येयल्यात न्हू पुलीस स्टेशनार जमले कित्या खातीर जमले पुलीस स्टेशन आमी हे रजिस्टर करपाक येयलेले आमची केस रजिस्टर करपाक म्हणजे कंप्लेन आतां दिवपाक येयल्या कितें म्हणून एक तुमकां खबरच आसतली फ्रॉड जाला लँड स्कॅम जाला पळय ताका लागून आमी आमची घरां मोडल्या ताका लागून येयल्लेले आमी हे करपाक. पुलिसांनी कितें सांगलां पुलिसांनी सांगलें आमकां म्हणजे तेंचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा म्हणजे तेंचो फूल सपोर्ट आहा तेंच्यांनी आतां तुमी पयले आसतले हाडलाय तेंच्यांनी हे करून कोणाक हाडला दोग जाणांक हाडला तेंचे दोगा जाणांक हाडला नांवां कितें कळ्ळें ओके. आनी कितले जाण तुमी कितल्या जाणांची नांवां दिली कंप्लेनीचेर आमी कोणा कडसून घेतल्या तेंची दिली आमी राजू वचून घेतला राजू मांद्रेकर राजू मांद्रेकर दुसरो राजा यांच्यानी आणि कोण घेतला त्यांच्यानी कोण घेतला आणि त्यांच्यानी सगळ्यांची नावं दिली अशी तशी हां नाही हे दोग जाण आनी कोणाची नांवां दिला नांवां दिला ती तरी कंप्लेन आसतली तुम्ही आता कंप्लेन करपाक केल्या पळय ती कंप्लेन कॉपी आहा तुमच्या कडेन रमेश राव राजा एंथनी राजू मांद्रेकर बस कोणी घेतला पळय तांकां खबर आहा कोणी घेतला म्हाका खबर आहा कोणा कडसून हांवें घेतला ते राजू मांद्रेकरा कडसून हांवें घेतला तुवें घेतला हय शकील बी कोण आहा तेंच्यांनी नांवां घातली आपापली कोण आसा कोणा कडल्यान घेतल्या ती तेंच्यांनी नांवां घातली म्हणजे इतले दिसान तुम्ही आयज कंप्लेन करपाक येयले इतल्या दिसांनी म्हणजे आमी चालू आसले आमचे मिडियाचेर घालपाची आमी म्हणजे काम चालू आसलें आमचें कशें घालपाची कितें आसलें अशें आयकलां तुमी सीएमा मेरेन गेल्ले म्हणून सकाळी सीएमा कडेन गेल्लेली आयज कितें सांगलां सीएमान सांगलां आपूण सगळी इन्क्वायरी करतलो म्हणून सीएमानूच फोन केला PSI आनी सगळी इन्वेस्टिगेशन कर म्हणून सांगलें आमकां सीएमाचेर आतां म्हणजे पुरो विश्वास आसा आनी पुलिसांचेरय आसा की ते आमकां फक्त जस्टीस जाय आमचो जो हे पयशे इतले घेवन खाल्ला आनी आमकां जो फ्रॉड केला न्हू ते आमकां जस्टीस जाय सो आमकां आतां आमी आतां सगळें पुलिसांचेर सोडला तेंच्यांनी आमकां कितें तो न्याय दिवपाचो. अच्छा ते सगळें कितली टोटल घरां डॅमोलिश जाली 35 जाला 35 जाल्या आनी आतां जे नोटीस सर्व जाल्या म्हणून आयकलां पळय बाकीच्यांक नोटीस जाला येयला तेंकां बाकीची जी घरां आसली तेंकां जवळपास दी टायम म्हाका
15 दिसाचो टायम दिला आमकां कोणी टायमच दिवंक नासलो 4 दिसाचो टायम दिल्लो 4 दिसाचो ते बी हॉलिडे येयलामध्ये आमकां कांयच हे करून इन्क्वायरी करून म्हणजे आमचे कडसून आमकां हे करपाक कांयच मेळोंक ना. म्हणजे ह्या हितून सीएमान तुमकां फूल सपोर्ट करता म्हटलं. ओके. आणि सीएमानूच हेच्या फुडें तेंची हे करपाची इन्क्वायरी करपाची आनी सीएमानूच आमकां हेल्प करपाची. सांगला कशा तरेन सपोर्ट करता की नाही? सांगलां आमकां म्हणजे आतां तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन तेंचे कडसून आतां हे करूंक जाय पुलिसांनी. बाकी तुमच्या घरांचे नुकसान बिकसान जे की तुम्ही म्हणटाले पळय त्या दिसा ते आतां पळोवया न्हू आतां सीएमा कडेन उलयतलीं आमी आयज सर आमकां उलोवंक मेळना इतले करतकीर आमी वयतलीं आमी सीएमा. आता ते जेन्ना तुमची घरां मोडली पळय तेन्नाच्यान आतां मेरेन तुमी खंय रावल्या? आमकां कलेक्टरान लेटर कर म्हणून सांगला सीएमान सांगला? ते आमी करतली लेटर. ओके. आयज दोग जाणांक अरेस्ट केला कशें दिसता तुमकां इतकी म्हयने जाले तुमी अरेस्ट करूनच जावचे ना तेंचे कडसून सगळे विचारून तेंच्या कोण हाय ते सगळे इन्व्हेस्टिगेशन येवंक जाय फुडें. आनी आमी पयशे दिवन आमकां तेंच्यांनी चोरा थरयल्या म्हणजे तेंच्यांनी सगळें हें करूंक जाय न्हू सांगूंक जाय न्हू आमी बाबा कसो जागो घेतला कोणा कडसून घेतला तेही सांगूंक जाय ते सांगूंक जाय न्हू तर तेंच्यांनी. तेंच्यांनी एकल्यानी फक्त तेंच्यांनी एकल्यानी घेतले अशें म्हाका दिसना. तांकां आनी वयर पयशे पावयला तेंच्यांनी ते कोणाक पावयला ते तेंच्यांनी सांगूंक जाय. त्याच्या खातीर आमी कंप्लेंट केला. म्हणजे कोणी जायचे कोणाची नांवां दिल्लीं आसा ना तेंचे सध्या कोणाचें नांव दिवंक पूण आसात कोणी तुमकां कोण दिसता वयर कोण म्हणटा? आसता ते कोण नोबर्ट एक आहा तेचें एक नांव कोण हो नोबर्ट आता? उमेदाचो. कोमिनेदाचो. ओके. आनी कोण पूण आमी आतां सध्या आमी पयशे एकटेच दिल्या. दिल्या फक्त राजा आनी राजू आमी पयशे दिले ते राजा आनी राजू तेंच्यांनी आतां तेंच्यांनी कोणाक दिल्या ते आमी नको तेंच्यांनी कोणाक दिल्या न्हू ते तेंच्यांनी सांगपाचें आमकां आनी तांकां कोणी विकूंक सांगलेले न्हू जागे ते सांगपाचें आमकां कित्याक आमकां फॉट केला तेंच्यांनी. सध्या तुमी खंय रावतात आतां सध्या तुमची घरां मोडलेलीं आसा मोडलेले आमी आतां कोणाकोणागेर ही बाबडी थंय रावता थोडी थंयच झोपड हे काडले आनी उगड्यार आसा ती झोपडी काढून थंयच रावता. थंयच रावल्या आनी जर तांकां आतां हे येता थंय सोरोप येता थंयसर आनी कितें करतली ती आतां? म्हणजे ज्या जाग्यार तुमची घरां असली पळय त्याच जाग्यार तुम्ही झोपडी बांदून रावल्या? रावल्या थंयसर आसा झोपडपट्टी बांदल्या आमी दनपारचे दिनपारचे थंयच आसता थंय रावता. आनी जेवण बी खंय खंय जेवण खंय थंय करिना जेवण ते करतले आतां ते फातरांनी चडसो टायम आमचो असो पुलीस स्टेशनारूच वयता जेवण काय बाकीचे सगळे कळ्ळे कितें करतात मॅनेज तुमी? कितें करतले आतां? थोड्यांनी रेंटाक कोणानी रेंटाक घेतला आतां जागो पयशे हांगा ती घेता न्हू. पयशे हाती घेता ना ती खंय ना ती खंय वयतली? आतां आमी म्हणून रेंटाक घेतला पण आमकां आतां सगळेच आसा रेंटाचे फारीक करतली हेचे लोनांचे भरतली घर गेले ते गेलेत आमचे आतां पळोवया आमकां कितें लोन जस्ट काढला आतां सीएम सांगला आमकां आश्वासन दिलें. भांगार बिंगार सगळें दवरून आमी घर काडलें. सो तुम आता पुराय तुम्ही विश्वास दवरला तर सीएमाचेर दवरला, आणि पोलिसांचे पुलिसांचेर. आणि तुमच्या ते स्थानिक करतले ते आमच्या भल्या खातीरच करतले हे आमी होप धरतात. आता तुमच्या स्थानिक आमदाराचेर विश्वास किने त्याचेर विश्वास दवरला हो किने? आमदाराकडे म्हणजे त्यांनी आमकां सांगला की तुम्ही कंप्लेंट करा आपण तुमकां हे करता म्हणून सांगला. हो. त्याने सांगला की तुम्ही पुढे सरा आपण हेल्प करता म्हणून. कोणी कितें पयशे केला तेका आपण हे करपाक करता हेल्प. ओके.